मुख्यमंत्री पर्रीकार विश्वजीत राणेक मंत्री करपाक सोदता म्हूण भाजपांतल्या आमदारांचो विरोध वाडत आसा। विश्वजिताच्या वाडदिसाक सोपुतविधी करपा आशिल्ले तो आतां विरोधाक लागून फुडें धुकल्ला अशें बीजेपींतलींच सुत्रां सांगतात। सरकारांत उरिल्ले दोनूय कॅबिनेट बर्थ बीजेपीचे सद्याच्या आमदारांक मेळचे म्हूण हे यत्न। इतले मजगतीं प्रमोद सावंताक सभापती करतात म्हूण बीजेपीची सुत्रां सांगतात। 22 तारखेर सभापतीचें इलेक्शन। विश्वजीत राणेक मंत्रिमंडळात घेवपाक शकता ह्या बातमेवेल्यान बीजेपीत अस्वस्थता वाडत आसा। सध्या गोवा फॉरवर्डाक 3, मगोक 2 आनी अपक्ष 2 मंत्रीपदां जाल्यार भाजपाक मुख्यमंत्री धरून 3च दिल्यात। उरल्या फकत 2। सुत्रांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण मंत्रीपदां भायर वांटपाच्या प्रकारान आतां पक्षाच्या भितरल्या राजकारणाचेरूच आमदार बेजारल्यात। सुत्रांकडल्यान मेळ्ळ्या ते म्हायती प्रमाण विश्वजिताच्या एंट्रीक आमदारांनी उक्तेपणान विरोध केला। त्या खातीर ताचो शपथविधी फुडें धुकल्ला। नांव जाहीर ना करपाच्या अटीचेर बीजेपीचे कांय आमदार प्रुडंटा कडेन उलयले। बीजेपीचो एक आमदार म्हणटा, कितें चल्लां तें सारकें न्ही। सरकाराच्या वरिश्ठ नेत्यांनी कितें निर्णय घेतल्यार आपल्याकूच विरोधी पक्ष फुडाऱ्याची भुमिका घेवची पडटली। बीजेपीचो दुसरो आमदार म्हणटा, लोकांनी आमकां विरोधात बसयल्ले तरी आसतना आमी सरकार केलां। सत्तेर रावन मतदारसंघातली कामां करपाचेर लक्ष दितलो। कोणाक घेता कोणाक घेना थंय लक्ष दिवप ना। बीजेपीचो तिसरो आमदार म्हणटा, विश्वजिताक पक्षांत घेवन मंत्री करता अशें पक्षान तरी आपल्याक सांगूंक ना। पक्ष तशें करतलो तेन्ना आपूण कितें तें उलयतलो। बीजेपीचो चवथो आमदार म्हणटा, विश्वजिताच्या एंट्रीक आमदारांनी उघड खर विरोध केला। ताका लागून मायकलाक मंत्रीपद मेळचें ना। विरोधाक लागून इंडक्शन फुडें धुकल्ला अशें कळटा। 2002 बीजेपीन हेर पक्षांचो तेंको घेवन सरकार स्थापन केल्लें। फावो तितलो तेंको आसतनाय भाजपान आनीक आमदार पार्टीत घेवन भाजपाचें संख्याबळ वाडोवपाचो असोच यत्न केल्लो। त्या उपरांत दिगंबरा सयत 5 आमदार सोडून गेल्ल्यान मनोहर पर्रीकाराचें सरकार तेन्ना पडिल्लें। त्या उपरांत सत्तेर येवपाक भाजपाक 7 वर्सां वाट पळोवची पडली। सद्याच्या राजकीय घडामोडी पळयल्यार 2002 भशेन घडामोडी चल्ल्या अशें राजकीय जाणकार उलयतात। इतले मजगतीं प्रमोद सावंताक सभापती करतात म्हूण बीजेपीचे सुत्रां सांगतात। 22 तारखेर सभापतीचें इलेक्शन। प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार। मुरगांव आनी वास्कोकारांनी निमाणे एमपीटीच्या एक्सपान्शनाचेर सुनावणी घेवंक दिलीच ना। सोमारा वातावरण बरेंच तापलें। सुनावणी घेवंक थारायल्लो जागो पडलो कमी आनी लोक जालो चड। तातूंत लोकांक प्रेझेंटेशन पळोवपाची सुद्दां संद ना। सुनावणी व्हडल्या जाग्यार दवरची, सगळ्या लोकांक वांटेकार जावंक मेळूंक जाय म्हूण लोक म्हणटा। आतां सुनावणी परत दवरतले। We want maximum number of people to be there. Saturday सांची घ्या. तुम्ही जर सांगता पण आयतारा घेवपाक जायना जाल्यार सॅटर्डे सांची घ्या पाचाक। गोवाचे लोक आनी वास्कोचे लोक हांगा जमलेले आसा। हे पब्लीक हियरींग आमी थंयसर जागो जो आसा तो पावना। आमच्या चडांत चड लोक हेच्या पेक्षा 4 गुणा जास्त लोक आयज सद्या वयर हॉलान येवपाक मेळना। कर्नाटकात असली सेम पब्लिक हियरिंग has been cancelled, has been rejected because all the people have to be inside the hall to be able to see your presentation first and to be able to listen to all the others who speak. This is their fundamental right. इंडियाला लोकांक हियर करपाक आयकोपाक कितें आहा तें ना. Now you decide. You are on the chair. You decide what the public they want. Public they want that you should be change the venue and they want the bigger venue. Why you cannot take a decision on this now? Want to know from the MPT what has been done. Therefore, you have to listen to each and every people. They have to listen to each and every people. जे public hearing झाला की ते आम्ही सुप्रीम कोर्टात वचून जे माहित पडून तेका लागून ते public hearing झाला. आणि expansion ला लोक कशा
see presentation. There were no screens as well outside. The venue being small and the crowd being more, there was and for the purpose of giving every person the right to be heard, I postponed the meeting, the public hearing rather, and the notice will be issued short in due course of time. Now, suppose tomorrow, same rascals is taken place again at the bigger venue also. Then We will go ahead. with it. हॉट एअर बलून सफारीक सोमारा सकाळी पंचवाडी शिरोडे इमर्जन्सी लँडिंग करचें पडलें. तातूंत 6 जाणां आशिल्लीं. कोणाक कांयच जाल्लें ना. ही सफारी असोल्ड जाता. गॅस कमी जाल्ल्यानी गजाल घडले आसूंये म्हणून दुबाव. शिरोड्या मात लोकांक सकाळ फुडें अजापाचो धक्को. ते येईल न्ही ते ना कितें म्हणटा तें हांव ते येयले म्हणटकीर आमी सगळे चोवपा पडले. चोवपा लागले म्हणटकीर ते घरा तांकां ते येवपा लागले. आमी भिरांत पडले कोणाक घरांत देंवयत गांव म्हणून. मागीर तांकां दोरी आहा. दोरयेचेर ते ओडून मागीर येतें लँड करपाक गेले तेणी. थिंग जायना जालें. थिंगा ते कांटे बिंटे आहाय न्ही. मागीर आमी आनीक गॅस चालू केली तेणी उदपाक घेवन सुत्री भरली ती भरून मागीर परत फाटी घेवन मागीर सारकी लँड केल्ली देंवयली सारकी काय ना. जेवण वारो बिरो सगळें हें केलें मातशें फोन मारलो गाडी अमके कडेन गाडी आहा ती तेंगे ते व्हडली ट्रक वेगणी येयली आनी भरून घेवन गेले ते पार्ट निकळायले तेणी 2 पार्ट ती गोबायल ट्युरिस्ट आनी ते चोक जाण ते आमगे इंडियन कोण लेबर पॅराशुटां आशिल्लीं ती भितर हय भितर तशें काय ना. हय सात ते 22:30 येयले ते फावंडेशन खंयच्यान येयले ते पायलट पण दोगांय गोबायले फॉरेनर कोण ती आनी आमगे चूक जाणां आसली ते म्हणून ती दोगांय आसलो तेजी सारकी ते फॉरेनर ती फॉरनर जाली हय आनी ते कोण ते कोण आमगे इंडियन ते हुंय आहा ते ना कोण ना ते फावंडेशन येता ते हाजे येयले जे खंयच्या तितून बसलोले आसले ते सकयल बसपा सिटां आहा तेंकां रावंड तेजी बसून हाडले ते. गिव एक ब्रेक.